दोन दीस पयलीं अशें कळयलें की तुका अरेस्ट केलो, तुजो साथी जर जातलो ताका मोरजकर आनी काही दोन वांगडी म्हणून एक अंजुना आरपोरा ह्या वाठारांत एक एसॉल्ट जाल्लो खंय कोणाचेर बिजनेसमॅन म्हणून आयकोंक येयला. टोटल फूल मॅटर कितें आसलो? पळय म्हाजें जें एलिगेशन पळय केलां न्ही तें टोटली फॉल्स केल्लेलें आहा. म्हाजी प्रॉपर्टी आहा आरपोरा, त्या आरपोरा प्रॉपर्टीचेर म्हाजें ऑलरेडी पजेशन आहा. तर बाय फोर्स कोण एक पार्टी आहा, ती पार्टी भितून घुसोन आपलें पजेशन घेवंक सोदी. तेका लागून हें सगळें फॉल्स एलिगेशन करून म्हाका भितून उडोवन पुलिसेचेर प्रेशर घालून म्हाजेर दबाव घालून ते म्हाका हें करून सगळें तेंच्यांनी मिसगायड केल्लेलो आसा. समज जे मिडियाक आनी हाका जी न्यूज गेले ती सगळी रॉंग गेल्लेली आसा. आनी जे पुलीस कारवाई पुलिसेची जी आहा ती पुलिशीन केल्लेली आसा. आनी भरपूर जाणांनी ट्राय केलें की नांव पिड्यार करपाक लागून, पूण तशें न्हू. तें एज अ पॉलिटिकल म्हणून तें नांव पिड्यार करपाक लागून तुमकां खबर आहा की कोण जर समाज सेवाक जर बरें करता नांव सदांच पिड्यार जाता. आमी सगळ्यांचें बरें करूंक फुडें सरलेले आहा आनी बरेंच करतले. पूण ही जी टोटली जी पळय आसा पळय न्यूज पळय बातमी दिल्लेली आहा ती टोटली फेक न्यूज दिल्लेली आसा. म्हणजे कितें एलिगेशन केल्लेलें आहा म्हणजे. आनी एलिगेशन केल्लेलें आहा म्हाका भितून धरून ते म्हाजें पजेशन घेवंक सोदी. ही कितें पॉलिटिकल मोटिवेटेड कितें इन्सिडंट आसा म्हणटा? पॉलिटिकल हांव तुका मागीर ज्या दिसा सगळें जावन त्या दिसा मागीर आमी बसून मिडियाक सांगतले. तेच्या उपरांत अशें कळ्ळें की तुमच्या वांगडा आनी काही 10 ते 12-15 जाण अशें आसले कितें अशें कितें जाल्लें पूण त्या जाग्यार? ना म्हाजे ऑलरेडी भुरगे जे सेक्युरिटी जे आसा ते ऑलरेडी म्हाज्या पजेशनान प्रॉपर्टी आहा आनी म्हाजे भुरगे ते आसता ऑलरेडी सेक्युरिटी जे बाकीचे आहा पळय ते. आनी पुलिसांनी ऑलरेडी इन्क्वायरी केल्लेली आसा. जो सेकंड पार्टी जाली पोजिशन घेवंक सोदता पळय तुमचे, त्याचो रोल कितें आहा त्या जाग्यान अशें कितें म्हणून मॅटर? ते एक सुमित सिंगला म्हणून सेल्लीड मारलेलो आहा आनी सेल्लीड मारून तो पजेशन घेवंक सोदता. आनी म्हाजे कडेन प्रिवीयस जी प्रॉपर्टी आहा ती म्हाजीच प्रॉपर्टी आसली, हांवें कोणाक विकलेली. आनी तेतून म्हाजो एग्रीमेंटूय आहा तितून की 50% प्रॉपर्टी म्हाजी म्हणून. आनी तेंच्यांनी भायल्या भायर सेल्लीड मारून ते पजेशन घेवपाक बाय फोर्स येयल्ले आहा. आनी भितून ते पुलिसींक मदीं घालून पुलीस हें करून ते घेवंक सोदी. पूण म्हाजें हांव इतकेंच मिडियाक सांगूंक सोदता की ही फॉल्स जी एलिगेशनां करता पळय ती करची न्हू. आनी जे पजेशन जर घेवंक सोदता तेंच्यांनी बाय कोर्टान वचून घेवचें. सद्याक म्हाजे कडेन पजेशन आहा ते जबरदस्ती पुलिशीक इनवॉल्व करून ते जबरदस्तीन घेवंक सोदता. पार्टी खंयची? पार्टी आमचीच गोंयची आनी दिल्लीचे दोगूय मेळोन करताय. दिल्लीचे भायले आहा आनी गोंयचे आहा आनी बाकीचे खूब जाण इनवॉल्व आहा भितून. पूण नांवां घेयना हांव. मागीर तुमकां टायम येयलो म्हणटकूच हांव सगळ्यांचें सांगून दिता. पूण हितून भरपूर व्हडलो फाटल्यान कारबार आहा. तो एक दीस कारबार भायर काडटा हांव मागीर सारको. पूण आतां सद्याक उलयना हांव तेजेर कांय, की भरपूर जाण इनवॉल्व जाल्ले आहा भितून. म्हणजे तुमी एज अ पॉलिटिकल आसा त्या कारणाक लागून कोणा तरी तुमकां फसोवपाचो प्रयत्न नांव पिड्यार करपाक सगळी बदनामी करपाक लागून हें करता. तुमकां कितें दिसता पॉलिटिकलीच कोणाचो हात आहा हितून हे तुमकां फसोवपा खातीर? जशें चल्लां पळय तशें हितून जर पळोवंक वचत जाल्यार म्हाका दिसता पॉलिटिकली हात आहा. तुमी नांवां कोणाची घेवंक सोदता हितून? नांवां कोणाची घेवंक सोदना. देव आहा पळयतलो आनी जाप आमी देवाकूच दिवंक जाय. टायम येयलो म्हणटकूच मागीर कोणाची नांवां घेवंक जाय. अशें आयकपाक गेल्यार कोण तरी व्हडलो मिनिस्टर आसा म्हणून तुजें हें करपाक बसोवपाक? मिनिस्टर आसलो आनी कोण आसलो म्हणून म्हाका कांय फरक पडना. म्हाजे कडेन पजेशन आहा आनी म्हाजे जी टीम आहा ती ड्युटी करता ते सायडीचेर. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदता की पुलिशीन थंय इनवॉल्व जावचें न्हू. आनी आमचो कितें आहा तो सिवील मॅटर समज पुलिशीन इंटरफियर जावचें न्हू. तुमकां कितें दिसता जो मेरेन जी कारवाय आतां मेरेन जाल्ल्या ती पुलिसां तर्फे वो रितसर कारवाय जाली अशें दिसता तुमकां? तें तुमी PIकूच वचून विचारलेलें बरें. ओके. कशें तुमकां कितें दिसता प्रश्न? की तेंच्यांनी कारवाय ऑलरेडी केल्लेली आसा. समज ते तुमी तेका वचून विचारलेलें बरें की जे प्रोसिजर कितें आहा पळय ते फॉलोअप करता. आमी तेंचेर उलोवप सारकें ना. थँक्यू. मागीर ज्या दिसा सगळें जावन त्या दिसा मागीर आमी बसून मिडियाक सांगतले.
त्याच्या उपरांत अशें आयकूंक की तुमच्या वांगडा आनी काही 10 ते 12-15 जाण अशें आसले कितें अशें कितें जाल्लें पूण त्या जाग्याचेर बीन माझे ऑलरेडी भुरगे जे सेक्युरिटी जे आसा ते ऑलरेडी माझ्या पोजेशनान प्रॉपर्टी आहा आनी माझे भुरगे थंय आसता ऑलरेडी सेक्युरिटी जे बाकीचे आहा पळय ते आनी पुलिसांनी ऑलरेडी इन्क्वायरी केल्लेली आसा. तितून सेकंड पार्टी जाली पोजिशन घेवंक सोदता पळय तुमचे तेजो रोल कितें आहा त्या जाग्यान अशें कितें म्हणून मॅटर ते एक सुमित सिंगला म्हणून सेल्लीड मारलेलो आहा आनी सेल्लीड मारून तो पोजेशन घेवंक सोदता आनी म्हाजे कडेन प्रिवियस जी प्रॉपर्टी आहा ती म्हाजीच प्रॉपर्टी आसली हांवें कोणाक विकलेली आनी तेजो म्हाजो एग्रीमेंटूय आहा तितून की 50% प्रॉपर्टी म्हाजी म्हणून आनी तेंच्यांनी भायल्या भायर सेल्लीड मारून ते पोजेशन घेवपाक बाय फोर्स येतले आनी भितून ते पुलिसींग मदीं घालून पुलीस हें करून ते घेवंक सोदी. पूण म्हाजें इतकेंच हांव इतकेंच मिडियाक सांगूंक सोदता की ही फॉल्स जी एलिगेशनां करता पळय ती करची न्हू आनी जे पोजेशन जर घेवंक सोदता तेंच्यांनी बाय कोर्टान वचून घेवचें. सद्याक म्हाजे कडेन पोजेशन आहा ते जबरदस्ती पुलिशीक इनवॉल्व करून ते जबरदस्तीन घेवंक सोदता. पार्टी खंयची ती पार्टी आमचीच गोंयची ऑपोजीट पार्टी Opposite गोंयचे party. आनी दिल्लीचे दोगे मेळोन करताय. दिल्लीची आहा दिल्लीचे भायले आहा आनी गोंयचे आहा आनी बाकीचे खूब जाण इनवॉल्व आहा भितून पूण नांवां घेयना मागीर तुमकां टायम येयलो म्हणटकूच हांव सगळ्यांचें सांगून दिता. पूण हितून भरपूर व्हडलो फाटल्यान कारबार आहा तो एक दीस कारबार भायर काडटा हांव मागीर सारको. पूण आतां सद्याक उलयना हांव तेजेर कांय भरपूर जाण इनवॉल्व जाल्ले आहा भितून. म्हणजे तुम्ही एज अ पॉलिटिकल आसा त्या कारणाक लागून कोणे तरी तुमकां फसोवपाचो प्रयत्न हितून कितें फसोवपाचो प्रयत्न नांव पिड्यार करपाक सगळी बदनामी करपाक लागून हें करता. तुमकां कितें दिसता पॉलिटिकलीच कोणाचो हात आहा हितून हे तुमकां फसोवपा खातीर जशें चल्लां पळय तशें हितून जर पळोवंक वचत जाल्यार म्हाका दिसता पॉलिटिकलीच हात आहा. तुमी नांवां कोणाची घेवंक सोदता ह्या हितून नांवां कोणाची घेवंक सोदना. देव आहा पळयतलो आनी जाप आमी देवाकूच दिवंक जाय. टायम येयलो म्हणटकूच मागीर कोणाची नांवां घेवंक अशें जाय. आयकपाक येता कोण तरी व्हडलो मिनिस्टर आसता म्हणून तुजें हें करपाक वचोवपाक मिनिस्टर आसलो आनी कोण आसलो म्हणून म्हाका कांय फरक पडना. म्हाजे कडेन पोजेशन आहा आनी म्हाजे जी टीम आहा ती ड्युटी करता ते सायडीचेर. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदता की पुलिशीन थंय इनवॉल्व जावचें न्हू आनी आमचो कितें आहा तो सिवील मॅटर समज पुलिशीन इंटरफियर जावचें न्हू. तुमकां कितें दिसता जो मेरेन जी कारवाय आतां मेरेन जाल्ल्या ती पुलिसां तर्फे वो रितसर कारवाय जाल्ली अशी दिसता तुमकां ते तुमी PIकूच वचून विचारलेलें बरें कशें तुमकां कितें दिसता पूण अशें की तेंच्यांनी कारवाय ऑलरेडी केल्लेली आसा. समज ते तुमी ताका वचून विचारलेलें बरें की जे प्रोसिजर कितें आहा पळय ते फॉलोअप करता. आमी तेंचेर उलोवप सारकें ना. थँक्यू. मागीर ज्या दिसा सगळें जावन त्या दिसा मागीर आमी बसून मिडियाक सांगतले. त्याच्या उपरांत अशें आयकूंक की तुमच्या वांगडा आनी काही 10 ते 12-15 जाण अशें आसले कितें अशें कितें जाल्लें पूण त्या जाग्याचेर बीन म्हाजे ऑलरेडी भुरगे जे सेक्युरिटी जे आसा ते ऑलरेडी म्हाज्या पोजेशनान प्रॉपर्टी आहा आनी म्हाजे भुरगे थंय आसता ऑलरेडी सेक्युरिटी जे बाकीचे आहा पळय ते आनी पुलिसांनी ऑलरेडी इन्क्वायरी केल्लेली आसा. तितून सेकंड पार्टी जाली पोजिशन घेवंक सोदता पळय तुमचे तेजो रोल कितें आहा त्या जाग्यान अशें कितें म्हणून मॅटर ते एक सुमित सिंगला म्हणून सेल्लीड मारलेलो आहा आनी सेल्लीड मारून तो पोजेशन घेवंक सोदता आनी म्हाजे कडेन प्रिवियस जी प्रॉपर्टी आहा ती म्हाजीच प्रॉपर्टी आसली हांवें कोणाक विकलेली आनी तेजो म्हाजो एग्रीमेंटूय आहा तितून की 50% प्रॉपर्टी म्हाजी म्हणून आनी तेंच्यांनी भायल्या भायर सेल्लीड मारून ते पोजेशन घेवपाक बाय फोर्स येतले आनी भितून ते पुलिसींग मदीं घालून पुलीस हें करून ते घेवंक सोदी. पूण म्हाजें इतकेंच हांव इतकेंच मिडियाक सांगूंक सोदता की ही फॉल्स जी एलिगेशनां करता पळय ती करची न्हू आनी जे पोजेशन जर घेवंक सोदता तेंच्यांनी बाय कोर्टान वचून घेवचें. सद्याक म्हाजे कडेन पोजेशन आहा ते जबरदस्ती पुलिशीक इनवॉल्व करून ते जबरदस्तीन घेवंक सोदता. पार्टी खंयची ती पार्टी आमचीच गोंयची ऑपोजीट पार्टी Opposite party. आनी दिल्लीचे दोगे मेळोन करताय. दिल्लीची आहा दिल्लीचे भायले आहा आनी गोंयचे आहा आनी बाकीचे खूब जाण इनवॉल्व आहा भितून पूण नांवां घेयना मागीर तुमकां टायम येयलो म्हणटकूच हांव सगळ्यांचें सांगून दिता. पूण हितून भरपूर व्हडलो फाटल्यान कारबार आहा तो एक दीस कारबार भायर काडटा हांव मागीर सारको. पूण आतां सद्याक उलयना हांव तेजेर कांय भरपूर जाण इनवॉल्व जाल्ले आहा भितून.
म्हणजे तुम्ही एज अ पॉलिटिकल आसा त्या खाडलांक लागून कोणे तरी तुमकां फसोवपाचो प्रयत्न हितून कितें फसोवपाचो प्रयत्न नांव पिड्यार करपाक सगळी बदनामी करपाक लागून हे करता. तुमकां कितें दिसता पॉलिटिकलीच कोणाचो हात आहा हितून हे तुमकां फसोवपा खातीर? जशें चल्लां पळय तशें हितून जर पळोवंक वचत जाल्यार म्हाका दिसता पॉलिटिकलीच हात आहा. तुमी नांवां कोणाची घेवंक सोदता ह्या हितून? नांवां कोणाची घेवंक सोदना. देव हा पळयतलो आनी जाप आमी देवाकूच दिवंक जाय. टायम येयलो म्हणटकूच मागीर कोणाची नांवां घेवंक अशें जाय. आयकपाक येता कोण तरी व्हडलो मिनिस्टर आसा म्हणून तुजे हे करपाक वचोवपाक. मिनिस्टर आसलो आनी कोण आसलो म्हणून म्हाका कांय फरक पडना. म्हाजे कडेन पजेशन आहा आनी म्हाजे जी टीम आहा ती ड्युटी करता ते सायडीचेर. तर हांव इतकेंच सांगूंक सोदता की पुलिशीन थंय इनवॉल्व जावचें न्हू आनी आमचो कितें आहा तो सिवील मॅटर समज पुलिशीन इंटरफियर जावचें न्हू. तुमकां कितें दिसता जो मेरेन जी कारवाय आतां मेरेन जाल्ल्या ती पुलिसां तर्फे वो रितसर कारवाय जाली अशी दिसता तुमकां? ते तुमी PIकूच वचून विचारलेलें बरें कशें तुमकां कितें दिसता पण अशें की तेंच्यांनी कारवाय ऑलरेडी केल्लेली आसा. समज ते तुमी ताका वचून विचारलेलें बरें की जे प्रोसिजर कितें आहा पळय ते फॉलोअप करता. आमी तेंचेर उलोवप सारकें ना. थँक्यू. थँक्यू.